मागणी करणं तर तयार केला. बाबा आम्ही तुका करीत आहोत तुझ्या पायांतळा संभोवर तुझे फो केले पुस्तक तुका ना तुझ्या आराधना तुझ्या आत्म्याच्या कसलेले आम्ही करता येतो. पुस्तक वळखून चड गुणान वळखून आमच्या काळजांत प्रतिस्पर्धी मोग नासतना तुझ्या मुखार पळोवन जिवंक तुझ्या आत्म्या मुखार तूं आमकां चलयता तुका आमी आतां तामशे करून ह्या वेळार तुझ्या उतरा मुखार उलय म्हणून मागता. क्रिस्ताची गुणायाची गुड जाणा आमच्या फोकलाय आनी गुणायन आमकां तूं चलय उतरांत आमकां गोल्ड म्हणून मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. So I will continue from last time I was here केलें क्रिस्त आमचे थंय मायनसो बरोवसो ह्या विशयाचेर हांवें पळयलें. सो आज जो आमच्या वांगडा लागता तेंचें वचन परतून वाचया 14 verse 20 John Gospel 14 verse 20. हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतले. मस्त गुडायचे वचन आमचे जिवीत क्रिस्त संगत एक स्वाम्यास जिवीत जावन आसा आनी तेच सांगा सर ते दीस सिसा सांगता जेजून सांगे स्पोक टू द डिसायपल्स मुखार कितें जावन आसा गे म्हणून हांव पुनर्तून जाल्या उपरांत तुमी बचाव जाल्या उपरांत पयलीं तुमचे थंय आयल्या उपरांत बचावाचें जिवीत म्हळ्यार कितें त्या दिसा तुमकां जाणा जातलें आनी हो दीस जावन आसा तो बचावाचो दीस. He was referring to the day of Pentecost. क्रिस्ताचो पवित्र आत्मा देवान आयल्या उपरांत क्रिस्त आनी सभा एक सावन जिवनचो तो दीस आनी त्या दिसा तुमकां कितें जाणा जातलें तुमी म्हजे थंय हांव तुमचे थंय. हें जिवीत आमकां ताणें आमकां दिलां. Every one of us were born again, born by the Spirit. आमी पवित्र आत्मान जल्माल्या आनी उतरांत जल्माल्या आनी क्रिस्त आमचे थंय येवन पिडार करीत आसा. हें सत्य हें परगटणी आमकां बहुत गरजेचें जावन आसा. उदाहरण सांगचें जाल्यार वेचीक पूत घरा पडली करेक्ट ना. वेचीक पूत घरा पडली आसतना एका जाणा बापायक मेळोवंक फोन नासलो म्हणून चिंतया ओके बिकॉज दीस इज वॉट नॉट इन द बायबल बट इमॅजिन ओके. आनी व्हडलो भाऊ बदलला इन अदर वर्ड्स इज अ गुड बॉय. व्हडलो भाऊ मोगान आसा त्रेगोर पडोन आसा म्हणजे एल्डर सन इज वेटिंग फॉर द prodigal son to come back. तो येता म्हणून तो राखून आसा सकट नौकर राखून आसा तयार करून आसा तो ऑल दी सर्वंट्स. आनी बापायन त्या व्हडल्या भावा कडेन मुदी दिल्या पांयांक मोचे दिल्यात आनी दोगलो दिला. हे सर गाण घेवन व्हडलो बायल स्विकार करूंक रेडी आसा म्हणजे त्या व्हडलो पूत आनी वेचीक पूत पाटी आयलो सर व्हडलो पूत आपण रडला बापायन एम्प्रो दिला तुका मुदी दिल्या तुका पांयांक मोचे दिल्या तुका बरें ड्रेस दिला आनी व्हडलो पाटलो मारल्यार व्हडलें रस्त गेला म्हणून त्या वेळार तो वेचीक पूत कितें म्हणटा हें पुरो समा म्हाका कोण जाय म्हाका बापाय कडेन सांगा जाय हांवें चूक केली म्हाका बापायचो उमो जाय. सॅटिस्फाय जाता की बुदाक जाय मस्त बुद्धी अशें जाता. क्रिस्ता विशयी मस्त आयकतात क्रिस्ताच्या मोगा विशयी मस्त मेसेज आयकतात क्रिस्ता विशयी मस्त समजणी ह्या टिचींग मेळटा. क्रिस्ताक पर्सनली काळजांत घेतिल्लो एक जावन जिवनचो अनुभव आसता नासतना आसल्या. वॉट इज द गेम देखून हें खरें करून घेवंक जाय आमी खचितपण आसा जे आमकां क्रिस्त म्हजे थंय and especially for our children आमच्या भुरग्यां विशयी सांगता अंकल कितें सांगतलो बड्यान सांगता आमी कॅथलीक बॅकग्रावंडान येतना आमकां कळटा क्रिस्त म्हणजे थंय आयलो आमी बॉर्न अगेन जाले आमची भुरगीं सुरू जावन आमच्याच सगळ्यात व्हड स्पोर्ट जाता आसतना तांकां क्रिस्ताक भेटिल्लो खरें अनुभव मेळटा की ना म्हणून आमकां कळीत जाय. सो वी वॉन्ट देम टू हॅव पर्सनल एक्सपिरियन्स. तो एक पर्सनल एक्सपिरियन्स तांकां जायचे म्हणून क्रिस्ताक वळखुचें ताका जाणा जावचें प्रतिस्पर्धी मोग नासतना म्हणटा आसतना ताचे मुखामाळ पळोवचें. दॅट फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स वेचीक पुता बापायक जाय आसलो आनी वेचीक पुता बापायक मेळ्ळो बापाय मेळण्याचें समाधान जाय. एनकावंटरींग क्रायस्ट म्हणटा आमी पर्सनली ताका मेळ्ळ्यार मात्र थंयसर बदलाव हाडूंक शकता आनी फ्रॉम देयर द लायफ बिगिन्स.
थंय जावन आमचें जिवीत प्रारंभ जाता. क्रिस्त आमचे थंय आसा म्हणलें खात्री आसल्या उपरांत, क्रिस्तांनी हांव एक जाल्या उपरांत म्हजो आत्मा पाचन जालो. कसो जालो? आत्मा पवित्र जालो. तो असले बरीच जालो. ताचें नित्यवतपण, ताचें बेस्ट म्हणटा आमी, ताचें नित्यवतपण आमकां मेळटा. सो देव आमकां पळयतना बाप जेजूक पळयता. आमचे ते जेजूक पळयल्ले वरवीं आमी तसोच भुरगीं जावन आसता. एखाद्या वेळा जेजूक आमच्या ते बापान पळयना जाल्यार पळोवंकच जायना. आमी परदेशी येवेची पक्की बळकां जावन आसा. आदामा थंय आमी आसा, आसली आमकां. आतां आदामा थंय ना. एक व्हड सत्य ताळे आमचें ज्ञानांत समजाय. इफ यू फॉरगेट हू यू आर इन क्रायस्ट, क्रिस्त थंय आसाय म्हणलें एक व्हड आसनातल्यार पयस पयस जाता. क्रिस्तांनी हांव एक जावन आसा म्हणून त्या एका खचित अनुभवांत आसल्या. You will live the holiest life. आमी बेस्ट लायफ जिवंक शकता, पवित्र जावन जिवंक शकता. कित्याक क्रिस्त तुजें तें जिवचो पवित्रपण जावन, क्रिस्त तुजें नित्यवतपण जिवन जिवचें, क्रिस्त जिवनचें तुजें तें जाणवाय जावन, क्रिस्त तुजें तें जिवनचें तें एक सुटका जावन. सुटका ऑटोमॅटीक सुटका वाडटा. तें मिस्टेक जाल्यार फुडलें कळटा आनी तूं पवित्र जालाय म्हणून तुज्या उगडासान आसता. देखून सांगचें आमी पवित्र जण जावन आसा, पवित्र लोक जावन आसा. कित्याक क्रिस्त आमचे ते जियेता. वो पवित्र लोक जावन आमी जियेत आसतना, ते पवित्र कोण आसता आसतना जेजूक देव पळयता कशें तशेंच आमकां पळयत आसतना ताची भुरगीं जावन ताचे काशा लोक जावन आमी कशें आमकां पळयता. हाऊ डू वी सी आवरसेल्फ? आमी बरीं ना म्हणून पळयता की बरीं आसा म्हणून पळयता? म्हजें तें बरें ना म्हणून पळयता की म्हजें तें बरें आसा म्हणून पळयता? Answer me. How do you see yourself in Christ? That is the most important revelation. आमकां एक हे प्रकटण जावंक जाय. हांव म्हाकाच क्रिस्त तें कशें पळयता. If I see I am not good, you are wrong. See you as a holy, precious child as Father sees you, as the Father sees the Son, because you are in the Son. You are hidden in Son. Okay? आमी क्रिस्त तें लिपोवन आसा. असो अर्थ कितें? लिपनांतल्यार क्रिस्त थंय बापाक पळोवंक जायना. पातकी जालो तूं पातक काडून जाल्यार तें जेजू दिसून येवंक जाय. ताणें मात्र पातक काडूंक जाता. पयले आदामांत हांव सेकंड आदाम न्ही, लास्ट आदामांत आयला क्रिस्त थंय. देन एस्टाब्लिश दॅट ट्रूथ. तें सत्य गदाळे तुज्या काळजांत गुणांत रोबोन आसूंक जाय. देन यू विल से थँक यू लॉर्ड, आय एम रियली लायक यू. यू मेड मी लायक इन माय स्पिरीट मॅन. म्हज्या आत्म्या मनशान थंय तर आमी जाणा जावंक जाय. कित्याक आमी आज आयकलें, सिंग केलें, यू वॉन्ट नो हिम. थंय तर आमी ओवर करूंक जाय. म्हज्या रक्ता मसान कितेंच बरें ना म्हणटा पॉल. Romans 7:18. In my flesh there is no good thing. तशें म्हळ्यार हांव बरें ना म्हणजे तें म्हजें रक्ता मसान. देखून हांवें कांय करचें पळयता म्हज्या बळान ताचे वयर फेथ घेवन हांवें पळयत जावन जिवंक आसा. भायल्यान पळयत जावंक आसा, चिंतनांत आनी एक्शनांत आनी फळांनी बरोबर आसूंक जाय. पूण देवा मुखार देव म्हाका पळयत आसतना तो पवित्र म्हणून पळोवंक जावन आसा. इफ आय डोंट हॅव दॅट एक्सपिरियन्स, इफ आय डोंट हॅव दॅट अंडरस्टँडींग, तें अंडरस्टँडींग तें चिंता म्हजें थंय ना जाल्यार, तें रिन्यूवल जायना जाल्यार वी आर ऑलवेज लॉस्ट ऑर वी आर ऑलवेज स्ट्रगलिंग. आवर प्रेयर्स विल रिमेन द सेम कायंड ऑफ प्रेयर्स. म्हाका बक्षी बक्षी म्हणून आसता. बक्षाणें घेवंक आसा ना गे, चूक केल्यार बक्षाणें घेजें. You cleanse yourself, you cleanse karta. But what is your standing before God? It is the holy, righteous standing. Pavitra nityotpanache the standing जावन आसता. It will never be removed forever. देव जेजू तुज्या खातीर कुसळ मेळो. तिसली लज बघून तुका सोडून घालता. कोणाक सोडून घालता? Why did he die? Shed his precious blood to leave you? Never. If God were to leave you, it is a great loss for God. देवान आमकां सोडून घालचें जाल्यार देवाक व्हडलें लॉस जाता. Do you understand that? आमी खंडीत जावन देव म्हाका सोडून घालता म्हण चिंतल्यार म्हाका मोलाक गेल्या उपरांत, पवित्र रगत वाडोवन म्हाका मोलाक घेतल्या उपरांत देव म्हाका सोडून घालीत जाल्यार कोणाक लॉस? म्हाका लॉस, देवाक लॉस न्ही. When did God chose us? केन्ना आमकां देवान आमकां दिसलें? Before the foundation. What does that mean? In Christ Jesus.
क्रिस्त जेजूतय आणि क्रिस्त जेजूतय म्हणटा आसतना आमी गुणायन ध्यान करूंक जाय. I was already meditating. Lord, this word in Christ has become so ordinary to us, so familiar to us. येदाळे आमकां क्रिस्ततय म्हणलो तो शब्द तितलो फेमिलियर जाला की आमी डीप वचूंक वचो. We should deeply understand when he says, in Christ Jesus you have been chosen. Okay? Ephesians 1:4 before the foundation of the world. If he has chosen us so much before, in the eyes of God, you were there. आमकां कळीत नासलें, आमकां केन्ना कळीत जालें, मातशें जालें उपरांत. कशें आसूंक जाय म्हणून ताणें दिसलें. Let's read Ephesians 1:4. ताचे समोर आम्ही बगेवून आणि कथावीन संचार संस्थेचे स्थापने आधीच क्रिस्त ताणे आमकां वेंचल्यात. आमचे वैरत्व आसलेल्या मोगापासून ताणे आमकां जेजू क्रिस्त आपणाची भुरगीं जायशे पयलेंच नेमल्यात. पयलेंच नेमलें संसाराच्या बुन्यादी पयलेंच ताचे मुखार कशें आसूंक जाय? होली, विदाउट ब्लेम, फॉर हिम इन लव. आनी हें ध्यान करतना पवित्र करत नासतना मोगाक आसा तें कोणाचें सत्य तें? जेजूचें सत्य. जेजू तुमचें तें येवंक आसा म्हणून बाबा पयल्यान कळीत आसा. जेजू आनी तूं एक जावन त्या प्रमाणे आसूंक जाय. हेवनांत पवित्रपण आसा गे, पवित्रपण मात्र अशें तें. हेवनांत कितें इम्परफेक्ट आसा गे? इज देयर एनीथिंग इम्परफेक्ट इन हेवन? नो imperfection. It is a perfect place. Can any imperfect go there? Never. आंजी परफेक्ट गे पळय, आंजी पुरो परफेक्ट आसा. कोण आंजी परफेक्ट नासले, इम्परफेक्ट जाल्ले, पत्कन तांकां कंट्रोल तांकां. मायकलाकांनी यूज जालें. रेवलेशन 12:1. नो अनक्लीन कॅन बी इन हेवन. देवान आमकां ताचें तें अर्चपासून अशें केलें. पवित्र करत नासतना आसूंक जाय. देखून जेजू आयलो. जेजून तें दिलें आमकां. जेजून तें दिलें आमी घेतलें आनी घेतल्या उपरांत तांकां रावूंक जाय. वावरतां केदां कन्फेस करूंक जाय. I am the righteousness of God in Christ Jesus. 2 Corinthians 5:21. That is the exchange that has happened. After the exchange has happened, the exchange जाला मागीर. परतून पाटी काडूंक जाय. पाटी काडूंक ना. Know that exchange is permanently made with Christ. आणि ते नित्यवंतपण तुका दिल्लें तें परमनंट नित्यवंतपण. आणि त्या नित्यवंतपणा वरवीं मात्र देव आमकां एक्सेप्ट करता. Not my good works. Even the good works which I do after salvation, they are additions for reward. देवा तें आमकां एक्सेप्टन्स क्रिस्ता मुखार शिवाय दुसऱ्या खंयच्यान ती मेळना. आनी देवान आमकां क्रिस्त तें पळयल्यार मात्र आमी थंयसर योग्य जाता वचूंक. So God always looks at you as His Son in Christ. क्रिस्त तें ताचो पूत म्हणून तो आमकां पळयता. Because when we say Christ in me, the hope of glory, what does it say? It means you are possessed by God, you are possessed by Jesus. Jesus आमकां possess केला म्हणटा. I am possessed by Him. What else? आमी मागीर लिस्ट करीत. Christ in me, hope of glory म्हणटना हांव क्रिस्त तें आसा म्हणटा आमी क्रिस्त मुजे तें आसा म्हणटा आसतना every verse that comes make a list. And meditate on it. God will reveal so many things. इतलोच ते देव आमकां प्रकटण करचो जावन आसा. You say it is a possessed life. Then what else you can say about Christ मुजे तें आसा म्हणटा आसतना? Is the Christ possessed life? It is the life where Christ is reigning. Christ तुजे तें reign करना आसता या rule करना आसता. His rulership. Every thought you will bring into subjection to Christ. Every एक आलोचना क्रिस्ताच्या आलोचनेक न्हू हाडटाय. आनी क्रिस्त तुका भरता. He fills you. तो तुका completely fill करचो जावन आसा. तुज्या आत्म्यांत, तुज्या प्राणांत आनी तुज्या भायल्या मनशांत. This is the place where we have to understand the change that takes place externally. आमी केन्ना externally पळोवन आनी जज करता. हांवें सूट केली न्ही. म्हजें तें नित्यवंतपण गेलें काय नित्यवंतपण वचोन आसलें. नित्यवंतपण परमनंट आसता. परमनंट तूं पूत जावन आसताय. पूण कितें तुवें सूट केलें की बायलान ती तुवें जेजूच्या रक्तान पक्षान म्हाका कान उडयलें तें मुक्त जालें न्ही. कंटिन्युअसली त्या भशेन परतून उडास घाली सारकी गरज ना. पवित्रपण ताणें दिल्लें त्या पवित्रपणान चलोवंक ताचें बळ घेवंक जाय. देखून हांवें म्हणलें ताका जाणांक जावंक जाय. The strength of the Holy Spirit will flow when you know that you are righteous. ते पवित्र म्हणजे सकत तुजें तें सगळ्यांत चड व्हडची केदार म्हळ्यार तूं नित्यवंत न्हू.
केदाळे तूं चिंतून आसता. If you think you are sinner, you lost. Satan things. That's why believers are most struggling to ask Him forgiveness, which is already forgiven. Forgiven sin. Again we keep on asking forgiveness. You don't have to. If there is a wrong, you correct it. पाठी वळीला समज कर. ते सोडून जाण्यासारखे कर. मग हा गोष्ट. But always know, केदाळे जाणं जाऊन किती हांव नीतिवंत जाला. So He has to fill your heart fully with His presence. Okay, त्याच्या त्या फ्रॅग्रन्स ताणें बरोवंक जाय. वाडे पण एक उदाहरण एका गार्डनात एकल्या फार्मरान एक बी घालें बऱ्याच्या फुलांचे बी त्या गार्डनात केदाळे त्या एका तोटान केदाळे वीड्स येतले वीड्स कांटलीमध्ये फळ आसा म्हणून ताणें चिंतलें बट दॅट फ्लवर मिक्स ताणें घाल्लें तें बी वॉज अ पॉवरफूल बी इतले तेंपा उपरांत ताणें वचून पळयत आसतना तें बी ताणें ओपलें फुल्ल गार्डन कवर केलां आनी फुल्ल ऑफ फ्लवर्स असली बीड्स पुरा गेल्या. जेजूचे बी आमचे ते घाल्लें जेजू. इट इज सो पावरफुल इट विल ऑक्युपाय ऑल युअर एरियाज तुमचे सकट प्राणांत आनी भायल्यान ऑक्युपाय करची सकत आसता. भायलो मनीस बदलता भितर वयर न्ही भितर जेजू सकत आसल्यार कितें पळयचें जेजू आमचे थंय आसल्यार मात्र हांव उंडो आसा म्हणून चिंतया कांय ना जाल्यार कितें पळयचें. उंडो पळोवन पळोवन कितले वेळ लागताय तो उंडो ती पळोवन दी म्हणटाय जेजू म्हणटा काम देव म्हणटा काम म्हणून इफ यू डोंट ईट वॉट इज द यूज. देखून आमी खाता देखून आमी घेता आनी कन्फेस करता ही इज रेनिंग इन मी. तो म्हणजे थंय आडवी केदाचें घर आसा आनी जेजू म्हणजे थंय आसा म्हणटा आसतना ग्राफ्टेड लायफ. ग्राफ्टेड म्हळ्यार कितें ब्रांच एंड ट्री. केदाळे इज नरिशिंग. तो आमकां नरिशमेंट दिता. नरिशमेंट ही प्रोवायड्स ऑलवेज. केदाळे आमकां तो पसून कावंक दिवन सगळो जाता. रिसीव फ्रॉम हिम. ते देवाचे उतर वाचता आसतना ते एक काण जावन तुका मेळटा तेन्ना इन दॅट त्या ज्ञानांत आसतना whenever you are in that knowledge it will always fill you. आनी कितें जाता ती सकत निवळटा त्या तुज्या भितर ती सकत आसा म्हणटा एफिशियन्स 3:20 तुज्या भितर काम करची ती सकत. एफिशियन्स 3:20 आसा the power that works in you because Christ in you is the Christ of that power. त्या शक्ती सोसोनी तो जावन आसा. Okay, हे वचन आमी मस्तपणी यूज केलें लास्ट टाइम बट मेनी टाइम इज ए पावर येवन दिवना बट ही सेज unto him who is able to exceedingly abundantly above all that ask or think according to the power that works in us. आमच्या भितर काम करची ती सकत म्हणून always remember it is in you Christ in you that is the power in you. जेजून सांगलें लुकाच्या वचनांत 11:21-23 कितें सांगलें एक बळवंत मनीस आपलें घर राखून आसता म्हणजे Luke just was Luke 11:21-23. एक बळवंत मनीस आपले हाते घेवन आपल्या घरात राखीत जाल्यार ताचे सगळे आस्पदी भद्रते नासतात. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर गाडायेक बसून ताका सलवयत जाल्यार ताका दैर दिवपी चड हातेरांचो वोट वतलो आनी मेळलेली लूट वांटे करतलो. आमेन. हांगासर घर आमचें जिवीत एकलो स्ट्रॉंग मॅन आर्म कीप्स इट पुट्स इन प्लेस म्हळ्यार बाजार जावच्या पयलीं एक भद्र आसा ताणें सैतानाचें काम पूण ताच्यानी बळवंत येता जेजूनी आमी कितें केलें सकड ताका सलवयलें. नाव दॅट इज द पावर दॅट इज वर्किंग इन अस. ती सकत आमचें तें काम करता. जेजू सैतानाक सलवयलां पयलीं आदाम आयले ते पुरा सकड बाळकाची कामां ताणें सलवयलीं. He is now ruling. तो थंयसर ताची सकत घेवन काम करीत आसा. हें ज्ञान आमी पळोवंक जाय. This vision we should always see. Christ in me is greater always. Christ in me is powerful. Christ in me is occupying all the area. तो क्रिस्त म्हणजे थंय सकट तो व्यापीत करता. सकट तो थंयसर जावन ब्लेसिंग करता. क्रिस्त म्हणजे थंय महिमेचो बरोबर जावन तो सत्यवंत जावन आसता. ताची सकत थंय जावन भायर उगळटा. So last time सांगले burning bush म्हणून. Burning bush in a bush. एक bush बंदरचे पहिले कशें जालें तें bush तें दिलकुट मान आसलें. केदाळा देवाचो आत्मा आयलो या देवाचो आंज आयलो. और God himself came that started burning. आमचे जिवीत क्रिस्तांनी आमच्या पयलें एक खाली जड जावन आसा. It's an ordinary bush. Nothing is.
When Christ comes, that becomes a burning bush. Things are something we want that to increase. Yes, get the revelations कोई तो मुझे बोलते हैं कि दाढ़ी जोड़न तसों जाए. That's of prayer and desire. And to get there, to the ashita, it will be you will be burning all the time, burning bush on to things. It will be a paradise in life. Paradise now to experience. And also we should remember, Jesus, I'm so, he is the bridegroom. Jesus was in a Zuam Chesisani of the Marijavan, Zuam Chesis Kira Kanikatale, who passed the तुझे कितने से उपास करना? Why your disciples are not fasting? John's disciples are fasting. जैसे कितने से करें? कितने जैसे? वरे तेरे आस्ताना कोकर बाई उपास करी ना संतोष करता. You know that experience? Spiritual meaning. यह नहीं करना कितना सकता? तुझे नहीं उपास नहीं करूँ जाए भाई. वरे आस्ताना ले. जैसे bridegroom नाम तुझे दिया सा तो आस्ताना दुकाने करते हैं. Spiritual feasting, not spiritual fasting. You will always be spiritually feast करना है. You know, spiritual fast and spiritual feasting. We are never to fast spiritually. We are spiritually to feast. आत्मिक तरह ना मिके दाड़ा ये फस्ट करूँगा है. आत्मिक तरह फस्ट. Fasting करते बैला मुझसे ते ऐसे ते दुकाने समस्या बुरे करते पसोर. We fast. Not for God to work. God will work always. To receive the God's work. Evan हम जब काम करना है क्या लेने हम क्यों जगह ते fasting करते हैं. You remove the kitchen and काम करके उड़ाओ ले. बाहर काम ऑफिस के चलाओ ले. I spend time with the Lord so that I feast with the Lord, with the bridegroom. Song of Solomon is a beautiful picture of bridegroom and bride. It is good for the married couples. But it's better for the church and the bridegroom. Sabha ani Sabha vocal by down ani Jesu also that was on your bridegroom down. So I will sambandh things like that's what Christ is telling you. Jesu मुझे नहीं मैं में सुबह से दान मुझे bridegroom down रास्ता में नहीं गाना जब चुका मैं सारी. Very important thing is Jesu संगत. पण ते कल्चे काढले जसं कल्ते काढले आणि बोलो त्याचे ते आवाज सांगतात. या तकाव I give you peace and rest. So that's what we want. Christ मुझे तो यहाँ सामने करामा का केदारे rest असता. विषय बसता. अभी केदारे नहीं तो विषय बतलो लोग restless लामस्ता. But there is rest when you are in Christ. मुझे zoo के यहाँ पर करता. मुझे zoo. Take the yoke and learn from me. What do you learn from him when he is there? He teaches this. बड़े पॉइंट तो सीखेगा आणि कलते पॉइंट से सीखेगा. ब्रोकन हार्ट से लंको बोल देता. देखो मुझे ऐसा है बता दें 57 अंदर 15 वचन है. Isaiah 57:15. It speaks about Jesus. Isaiah 57:15. Where do I live? But thus says the high and lofty one, inhabited eternally, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, and also with him. नाम पवित्र तो महोदत आणि बहुवक देव असे म्हणता. हांव उंच आणि पवित्र जाग्यार रावता तरी हांव दुखेस्त आणि कालत्या मनशा सवे आसा. अशें हांव कालत्या मनशाच्या आत्म्याक नवो जीव दिता. दुखेस्त मनशाची काळजा नव्या जीवन भरता. आमेन. सेम लेवल Matthew 11:29 मध्ये असले सेम वचन या जाऊ असता. Matthew 11:29 is the fulfillment. This is the prophecy that आऊँ तुमचे थे बढ़त है. Humble spirit to revive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite one. See, when the Lord Jesus is in you, तुझे ते तो कोई तत्व जेजू जो मस्त असताना त्या प्रमाणे तो तुका बोल देऊन सलग सो सांगता. You are already engaged to Christ. Okay? I mean, जेजू ते engaged झाला. Okay? Once that engagement is fixed, no, marriage is waiting when Christ comes. जेजू येता ना का जर या ते एक फंक्शन सरकार ते एंगेजमेंट रिंग करले कई सरकार एंगेजमेंट रिंग वी आर betrothed to Jesus. जेजू को 2 Corinthians 11:1 ये काम करी बरी दुका आवे जेजू को
एंगेजमेंट करलेला रिमेंबर दॅट थॉट ऑन सेकंड कोरिंथियन्स 11:1 would God in second Corinthians 11:1 okay verse 2 मुजी इल्ली पिसाय तुम्ही सोसून वेल्ली जाल्यार verse 2 आसा ओके तुमचे विशीं देवाक आसा तसलीच उर्बा म्हाकाय आसा कित्याक हांवें तुमकां एक दादले लागीं लग्न करून दिल्या एक आपूण हांव खरी बरी तुमकां क्रिस्ताची पत्नी करून ओपून दिल्या open दिवंक जावना कंप्लीट ओके कंप्लीट ट्रान्सलेशन वर्क आसा I am jealous over you with godly jealousy for I have espoused you I have betrothed you I have engaged you करार केला हांवें like one husband that I may present you as a chaste virgin to Christ. This is speaking about our engagement. आमचे बाच्या वचतना आमी जेजू लागीं engage जाल्या आमकां engagement ring घालना कितें आसा तें ring anybody knows which is the engagement ring जेजू आनी हांव engage जाल्या करार जाले आमचे betrothed जाल्या म्हणल्यार ring कितें आसा the seal that is the engagement ring good after ती ring जावन आसा तुज्या काळजांत तो पळय जातना ना मोर जाल्या seal जाल्या this is so powerful always remember you are engaged एक कुणी engagement जाल्या मागीर तें कोणा कडेन जेजू कडेन can we live without knowing it can you forget your husband आमी सभा जावन एक वैयक्तीक जावन आमच्या वर्ताक विसरूंक जाता we are engaged so powerfully तीन गडे मारला ते guarantee of your resurrection and guarantee of your new body एफेसियन्स बुकान आसा chapter 1 and chapter 5 आसा second Corinthians chapter 1 आसा okay 22 verse तुम्ही दान करूया that is the engagement we have done so तसे हांवें तुमकां एक केल्या उपरांत जेजू तुमचे थंय आयल्या उपरांत एक जावन तुमी आसल्या मागीर कशें दिता त्या एकवटांचेर येता कित्याक आमी सीख केल्या प्रमाणे प्रतिस्पर्धी मोग ते ना जेजूचो एकच मोग एकच पती त्याच्या संगताक दिसतात त्या अन्योन्यतेन त्या एकवटान त्या संतोषान त्या मोगान त्या बळान आत्म्यान चलोवचें त्या एका जिवितांत आमी आयुध्याक करचें त्या जिवितांत आमी बळान आसूंक जाय आणि हे सेपरेशन जावंक जायना God will never separate you ते एंगेज केल्या मागीर there is no separation आमी सेपरेट करूंक जायना कित्याक ताणें आमी सेपरेट करूंक जायना म्हळ्यार आमकां सेपरेट करूंक तो सोडिना and we will not go to into that detail थोडे जाण म्हणटात ಬೇಕಂತ ಹೋದ್ರೆ ಬೇಕಂತ ಯಾಕೆ ಹೋಗ್ತೀವಿ ಯೇಸು ಬೇಡವಾ ನಿನಗೆ ಕೆಲವರು ಸಂಪತ್ತೊಡೆ ಜಗಳ ಹೇಳಲಾರೆ ಬೇಕಂತ ಯಾಕೆ ಹೋಗುತ್ತಿ ಬಿಟ್ಟು ಯೇಸುವನ್ನು ನಿನ್ನ ಗಂಡನನ್ನು ನಿನ್ನ ಅತಿ ಪ್ರಿಯನನ್ನು ಯಾಕೆ ಹೋಗುತ್ತಿ you will not go Holy Spirit will not let you do that Holy Spirit is more powerful than the power of this earth power of the flesh than the power of Satan is totally defeated he is doing that तो जाऊन तो दिन रास्ता jealousy म्हणतात तो Paul Corinthians were struggling but Corinthians सांगा देवा सोडला म्हणून ताणे तुम्ही नवरा सत्यम केलं तुमचे ते जेजू आसा की नामी म्हणून उडस तुम्ही न्यू तुमचे ती राइचियसनेस आसा त्या राइचियसनेस तुम्ही जागी जाया म्हणतात because warning them because they were living in the flesh so God wants us if you are living in the flesh आम्ही त्या रक्तापासून गेला तो आमकां आता warning देता and it's a severe warning so we have to take it because God is jealous देव आमचे वर तितल्या एका jealous जावन आसा so protect the Lord he is jealous so we can't take it lightly and then lightly घेवूंक जायना ताणें तितलें एक मोल दिल्या उपरांत Christ will never lose his भावान वचलें आजच्या वेळार पुण्या वायनान बागेत आसना संध्याच्या जेवणांत जॉन 10 आसा तें चाबुरब्याची उतरां जॉन 10:27 to 13 आसा तें म्हजो शीप म्हजे बकरे I know them थोडा वेळ आमकां जाणा ओके वाच कंप्लेन जॉन 10:27 My sheep hear my voice and I know them मुझे बकरे मुझो ताळो ऐकतात मुझे बकरे मुझो ताळो ऐकतात दुसरे बकरे ऐकतात मुझे बकरे हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात कोणाचे बकरे एकलेचे बकरे मुझे बकरे जेजूचे बकरे
आम्ही पुढे जेजूचे बघले राईट जेजूचा तळो जेजू म्हणटा हांव तांकां जाणा वळखता म्हणटा आसतना नॉट ऑर्डिनरी आय नो देम क्लोजली आय नो देम वेल आमी थोडे फावटी म्हणटाले कोणाय सांगल्यार आय नो दीस फॅलो ही विल नेवर डू दॅट मिस्टेक म्हणटाले मागूच आसा तुज्या बायल वचून पळयता नो इम्पॉसिबल आय नो माय वायफ बेटर दॅन यू वॉट आय से आमी घराडे सांगता जेजू तशें म्हणटा आमचे थंयसर घाले उलयले हांव नो या तुज्या बाबाक हांवें या पुताक हांवें म्हजें रगत बरोवंक पंचस केलें बादी सुताने ಒಂದೇ ಬಲಪಕ್ಷದಲ್ಲಿ ದೇವರ ಬಲಪಕ್ಷದಲ್ಲಿ 1 John 2:1 is constantly advocating your cause आमचे cause किदाळायतो advocate जावन उलोवन आसा सैतान वादिसता Satan will accuse but Jesus intercedes we also intercede we don't accuse okay आम्ही intercede करता accuse करता that's the beauty of our savior that's the beauty of our shepherd मुझे वॉइस तो ऐकतात ते म्हाका फॉलो करतात मुझे शिकू म्हाका फॉलो करतात वर्स 28 हांव तांकां सास्तीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे ना Why do you think you will be lost? You will never be lost. I don't think anybody thinks that. But I am saying, हांव कितें सांगता म्हळ्यार तुमी नाश जायनात. Neither shall any man pluck them out of my hand. कोणी म्हज्या बापाच्या हातांत तावनो म्हज्या हातांत तावनो सैतानाक जायना कोणाक जायना डाऊट आसूंक जाय देखून there should be no doubt because मुंबईच्या जगात साथ दिसना जेजू सांगता कोणाच्यानी म्हज्या हातांत काडूंक जायना वर्स 29 my father which gave them to me तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सत्तप्रास भरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वळण व्हरून कोणाच्यानच जावचें ना कोणाच्यानच जावचें ना संसाराक जायना लेबराक जायना सैतानाक जायना कोणाच्यानी जायना there is double clad security double door lock of that one lock second so you have two locks जेजूचे लॉक आनी बापाचे लॉक आनी पळय तर तुजे लॉक कोण तुका सोडणार You have Father, Son, Holy Spirit, jealous for you. Know who you are. The problem with us is we don't know. Zana nantla the problem samje. Satan is coming there only. Deva ek sanglay. Deva bari asage. Deva ne kaina kamna. Kala tu deva bari data. Already deva bari asa mana neve gottu na. I am already like God. Dekun deva bolan patti. Ani mastu log bolan pattas. Pite tante te yahan sa jo dil ne they accept karne. Taan to ravan atla samjhata. Don't allow it to happen. Let these words always bubble in you. तुझे ते त्या कानातले काळजांनी वचन घालून जायचे गुणगुणायचे मेडिटेट गुणगुणता ಇರಬೇಕು ಏನು ಈ ವಚನಗಳು ನನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಗುಣಗುಣಗುಣುತ್ತಾ ಇರಬೇಕು and verse 30 I and my father are हांव आनी बाप एकच हांव आनी बाप एकच आनी तुमी तातूंत सरवल्यात हांव आनी बाप एकच आनी तुमी तातूंत सरवल्यात John 14:20 हांव आनी बाप एक आसा त्यावेळेस तुमी जाणून जातल्यात तुमी म्हजे ते आनी हांव दॅट इज द ब्युटिफूल लायफ एक पवित्र सुंदर जिवीत देवान आमकां दिलां ह्या जिवितांत आमी बळान आसूंक जाय नेवर मिस इट अशें आसतना एक जावन जियेत आसतना कितें जाता verse 28 version Colossians chapter 2 verse 28 chapter 1:28 Colossians 1:28 ह्याच क्रिस्ताक आमी परगट करता क्रिस्त सवे सर मनशांक संपूर्णतेच्या पावंड्याक वरिशे हर एकल्या कुर्ती जाणवाय दी आनी सत्वाय सांगून आमी शिकयता आमी आतां हेंच करनासू Colossians 1:28 सांगता we preach Christ आमी क्रिस्ताक परगटता आमी हर एक परगटता याच क्रिस्ताक परगट करता क्रिस्ता तई ओके सवे असले ते करी ओके चलन पडटा ते तुमी ध्यान करियेत क्रिस्त सवे क्रिस्त तई क्रिस्त संगता क्रिस्त मुखांतर क्रिस्त मरिफाती सर वचना but there is a clear distinction between क्रिस्त तई आणि क्रिस्त सवे कोई जर मग तुमचे सवे आसा मुखार तुमचे तई येतलो जॉनच्या वाच्यान जेजून सांगिल्लें John 14 there is a difference when Christ will come in you after you are born again
तुम्ही नव्यान जल्माला मागीर क्रिस्त तुमच्या भितर येता. हांगासरी म्हणटा तुमचे थंय तुमच्या भितर, थंय म्हळ्यार तुमच्या भितर. सवय म्हळ्यार कितें व्यत्यास? चड व्यत्यास समचे ना. ओके, यू मे मीन द सेम थिंग, बट अंडरस्टँड करेक्टली. क्राइस्ट इन यू, okay, and you in Christ. We preach that we may present every man perfect in Christ Jesus. Perfect म्हणून बरं, correct? Every man has to be perfect in Christ. आता आम्ही परफेक्ट झाले आम्ही जाऊ कसा झाले आमच्या अज्ञान. Because when Christ comes there is no imperfection. Hence imperfection जाऊन जात ना. Christ is not imperfect. तुका righteousness दिताना Christ चे righteousness नित्यपण. त्या नित्यपणान किती गुण आसा गे ताचे नित्यपण पहिले सगळे त्या नित्यपण पाठ करून जाता गे तुझे जाल्यार समजते ना. ताचे नित्यपण असल्या मागीर त्या नित्यपण परमनंटली पवित्र समजता. ते तुझ्या काळजात तुझ्या आत्म्यान नव्या आत्म्यान दिले. आणि आता पाऊल सांगता आय वॉन्ट टू प्रेझेंट एव्हरी मॅन परफेक्ट इन क्राइस्ट. म्हळ्यार इन क्राइस्ट बरी गरजेची. क्रिस्तांनी असताना तो परफेक्ट तो प्रेझेंट करचे म्हणटाना कितें ती गो आनी मेरी नासतना कितें आयज तुजी सभा जावन ताका ताणें प्रेझेंट करची. Ephesians chapter 5 it means God himself on the day त्या दिसा काजर जात असताना ओके सर तुका परफेक्ट करणं. आता आम्ही परफेक्ट जाऊन तो येता. वी कीप ऑन ग्रोइंग फ्रॉम इनसाइड आउटसाइड. आमच्या ज्ञानांत बदलत आमच्या आलोचनेत बदलत. वी आर बीइंग ट्रान्सफॉर्म फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी. महिने तर महिने घेता पाठी वचून सादर मुखार वता. दॅट इज इम्पॉर्टंट. पाठी गेल्यार तुझे नित्यवंतपण काडू ना. ते नित्यवंतपण आसता तूं जागी जा म्हणटा देव. इफ युअर पाठी गेला जाल्यार पाठी जागी जा आनी त्या नित्यवंतपणात बसून राव. ऑलवेज से आय एम प्रोग्रेसिंग, आय एम ग्रोइंग. आनी हांव तूं ग्रो जायता जाल्यार आमी उलोवंक जाय ताचे म्हळ्यार आमी ताचे सांगता वेळ करता उलयता फास्टींग करता आनी यत्नान फिस्ट करता. When you fast outside, you will feast in the spirit. अज्ञान तुम्ही feast करता अज्ञान आणि ते जरा तो तुका हे प्रकटन दिता. चड आनी चड प्रकटन दिता. You will be always growing and growing. So हे परफेक्ट विषय पळयत आसतना थोडी संख्या हांव सांगता. Let's read Song of Solomon 1 verse 6. Song of Solomon 1:6 तशी. कोण उलयता? कोकलबाई सभा. काय म्हणटा? लूक ऑन मी बिकॉज आय एम ब्लॅक. हांव सवली जालें बिकॉज द सन हॅज लुक्ड अपॉन मी. माय मदर्स चिल्ड्रन वर एंग्री विथ मी. जे भाऊ म्हजे कडेन झगड करतले दे मेड मी टेक केअर ऑफ द विनेयार्ड. काम करूंक सांगलें म्हाका सगळें कळोंक ना. हांव सवली म्हळ्यार कितें हांगासर द चर्च टेल्स आय एम नॉट गुड इनफ. हांव सोमना. हांव काळी जाल्या. हांव योग्य नाही. दिस इज द वे वी सेल. त्याला ब्राइड ग्रूम काय म्हणटा? आता मुखार मुखार आसा. यू विल रीड 9:4-6 वर्षन 4:7 येस. ब्राइड ग्रूम आणि ब्राइड वस्तू कन्वर्सेशन आसा तुम्ही ध्यान करियात. बट आय एम पिकिंग अप दॅट व्हॉट इज सेइंग. हांव बरी ना म्हणटा आसतना कोकलबाई नवरो कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा? इतली सोबीत तूं म्हज्या कांयच सकून घे. आनी मस्त आसा. इतली सोबीत तूं म्हज्या काळजा कोणाची. ट्रान्सलेशन दिलें म्हाका. यू आर फेअर माय लव देर इज नो स्पॉट इन यू. दिस इज हाऊ गॉड सीज. जीसस इज द चर्च. सभा देव पळयत आसतना अशें पळयता. बिकॉज इट इज वॉश्ड बाय द ब्लड. इट इज वॉश्ड बाय हिज वर्ड. ताच्या उतरान ताणें सुलत केला. आणि खंयसर तूं सॉंग ऑफ सोलोमन ध्यान करताय गीतांचें गीत खंयसर तूं पळयताय कोकलबाई खंयसर हांव सोपना म्हणटा आसतना इमिडिएटली नवरो कितलो सोबीत म्हण सांगतात. दिस इज अ लव रिलेशनशिप बिटवीन जीसस एंड द चर्च. ते ब्युटी तुम्ही पळोवन गेल्यार काळजा गडो मोगा मस्त आसा थंयसर. मेडिटेट लेट द होली स्पिरिट मिनिस्टर. ओके गॉड सीज द ब्युटिफुल चर्च. आमी आतां भायर सभा पळयता वीकनेस पळयता. God doesn't see the weakness. God sees his son and son's pride. देव पळयत आसतना त्याच्या पुताचे कोकलबाई तयार जावन आसतना पळयता.
we see with these eyes. ताच्या दोळ्यांनी आमी पळोवंक जाय. क्रिस्त ती पळोवंक जाय. Then he will come the victory. थंयसर तुका केदारां कितें आसता? जैत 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 आसता. The bride prepares, perfect bride for Christ. Colossians 1:20 Colossians, it's Colossians 1:20. पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मरणामदिपार ताचे कुडीतेन तुमकां राजी केल्या आनी देवा समोर भगेवन कथावीण आनी निरापराधीकरण तुमकां भेटोवंक दिल्या. In the body of his flesh, Krishnaच्या कुडीन, through his death, present you holy, unblameable, and unreprovable in his sight. Okay. देवा मुखार कथावीण, पवित्र, सोबीत ताणें केला म्हणटा दिसता. क्रिस्ताच्या नित्यपणांत तुका नेटयल्लें आसतना ताणें तशें केलां. Body of his flesh through the death present you holy, blameless, above reproach. त्याचो अर्थ unreprovable म्हणल्यार above reproach. कांयच आयक नासलें पवित्र जावन जेजू आमी आमच्या सत्यान मुखार वचूं जाल्यार कोण तुकाचें जाय. We are always in Christ. Never one moment forget this truth. एक सेकंड या एक मिनिट आमी तें विसरून आसा. देखून उतर सांगता Colossians 2:9-10. कित्याक ताचे प्रेमांत सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान पिडार करता. ताचे सुदेशी जिविताचे संपूर्णते तुमी पावल्यात. तोच सर अधिकाराचे आनी पदवेचे मस्तक. क्रिस्त थंय कितें आसा? फुल गॉड आहे. फुल गॉड dwells in Christ. क्रिस्त थंय देव कंप्लीट आसा. जेजू देवाच्या महिमेचो पर्सन. He is the glory of the Father. Hebrews 1:3 आसा. देवाचो महिमेचो पर्सन जेजू आसा. आनी तोच जेजू महिमेचो बरोस जावन आनी यू आर कंप्लीट इन हिम म्हणटा. which is the head of all things by the power. तूं जेजू थंय कंप्लीट आसाय म्हणून पातयल्यार त्या कंप्लीटनेस जावन आमी जियेता. जेजू थंय आमी परिपूर्ण म्हणून. Now what is complete? What is incomplete? Complete and incomplete with the second. पता है? Homework completed. Incomplete. 8 points. जेजू थंय incomplete म्हणलें ना. Perfect. परिपूर्ण. That is the completion. आणि जेजू आमच्या तेजेर वास करताना निवास करता आसतना तत्म्यान भिडार becomes in fullness. Okay? ताच्या fullness जाता. देखून देवाचो ताच्या fullness जाता. From his fullness we draw grace upon grace. कृपा वयर कृपा ताच्या fullness जाता येता. And that कृपा आमच्या भितर कणी जाली. आणि तें जावन म्हणूंक जाय आमच्या भितरल्या मनशाक पवित्र मनशाक पवित्र नव्या मनशाक. From there we live. क्रिस्त तेंची येता आमची येता त्याच वेळार आनी ह्या प्रमाणे आमी जियेत आसतना आमकां तो परफेक्शनाक पर्मनंट जावन देखून पावल सांगता आमी टीच एवरी मॅन एंड वी प्रीच एवरी मॅन. टीचिंग एंड प्रीचिंग इज देयर एंड वार्निंग एवरी मॅन. वार्निंग कितें? एडमॉनिशन. बुधबार म्हणून आसा. एक्चुअली वार्निंग म्हणून सत्राय बुधबार. खंयच्या बुधबार? पावलान दिवं थोडीशी बुधबार करून घरांक तुमी कितें अशें जियेतात? इतलें बरो तुमचे कडेन नासलें मागीर कितें अशें जियेतात बुधबार? आमी एकामेका बुधबार करता अशें कर तुजो न्ही तूं. तूं जेजूचो जावन ल्हान भुरगीं कडेन म्हणचें आसता. जेजूचो भुरगो जावन सत्सांग आयकला बरें ल्हान भुरगो. Let me be innocent, but Jesus in you. महिमेचो बरोसो तुज्या थंय आसता. बुधबार जाय आमकां सगळें. कित्याक आमचें वर्तन बदलाचें. आमचें बिहेवियर चेंज जायत तेंका. From the position, from that status, that behavior should flow. And come with us in position of Jesus. We are in that perfect place God has brought us. From there should flow every attribute. Means on आमचे हर एक attribute flows outside. बदलावण outside. पहिल्या मनशाचे नट बदलून देखून वार्निंग म्हणटा तो आणि करेक्शन करता. So perfection comes from that. Okay, आणि वचन भाषा Hebrews chapter 10 verse 14.
Hebrews chapter 10 verse 14. एकच बलिदान वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणें सस्तचे संपूर्णतेय पावयल्या. आणि ते मुखार बसल्यार आमकां कळटा नव्या सुलक्षण वी कॅन रीड अप टू आजचे विशयान पवित्र आत्मो आमकां साक्ष दिता. पयले तो सांगता त्या दिसा उपरांत तांचे लागीं हांव एक नवो सल्लो करतलो उलता सरेस्को. तांच्या अंतस्थानांत हांव म्हजी नियमां घालतलो आनी तांच्या मनांत हांव ती बरयतलो. उपरांत तो म्हणटा तांची पातकां आनी तांच्यो खोटे करण्यो हांव ह्या फुडें उगडासा हाडचो ना. पातकांचे भक्षणे मेळ्ळे जाल्यार पाप करचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें. ध्यान करूंक जाय. Verse 14 says you are perfect. आणि तुका परफेक्ट केल्या कोणाक परफेक्ट जावन तूं येता. तो सांगता सर Verse 14 by one offering he has perfected forever them that are being sanctified. Sanctification is purification continues. आमचे पवित्रपण जावन वेचे आमच्या मनात आमच्या बायला मनशातेले जावन तो येता. बट आमचे पोजिशन परफेक्ट और बाय वन ऑफरिंग जेजूचे ऑफरिंग आमच्या तिथे काम केलें आसतना आमकां परफेक्ट केलां फॉरएवर. फॉरएवर म्हणटा ते कोंकणीन कितें म्हणटा फॉरएवर ससनाक ताणें पवित्र केला आनी ती पवित्र जावन उलयतात. टू थिंग्स कित्याक पासून पर्यंत मुखार सांगता वाय इट्स सो बस 17 सांगता तो 15 सांगता होली स्पिरिट विटनेसेस ही सेड बिफोर नवे कोवनांत केल्ले वरवीं तुमची ताची नांवां नियमां आमच्या काळजांत बरयल्ले वरवीं. ओके इन देयर हार्ट्स सिन्स एंड लॉलेस डीड्स आय रिमेंबर नो मोर. तांची पातकां आनी मुखार हांव उडासाक देव आमची पातकां उडासाक दिसून जाल्यार आमी उडासाक कसागी लास्ट टाइम somebody asked की आतांची पातकां मुखली पातकां सर बक्षलांनी आज द होली स्पिरिट टेल यू मुखारची पातकां आतांची पातकां पयलींची पातकां सगळे बक्षलांनी रावण वयतात बडयसा. ही विल गिव इट रियल रेवलेशन. आम्ही सांगून सामान्य मोठ्याने असे सांगले जाणे असे सांगले थोडे जण असे प्रीच करतात. नेवर लिसन टू सच प्रीचिंग. गेट द प्रीचिंग फ्रॉम द लॉर्ड फ्रॉम द होली स्पिरिट. ही विल रिवील टू यू. जेजू म्हणताना कितल्या पत्नाला दिलेलो संसाराच्या कितल्या लोकांच्या पत्नाला दिलेलो त्यांची वेळाकाळाच्या पत्नाला दिलेलो आणि हांगासर सांगता ताणें पवित्र करून जालें म्हणटा आसतना दॅट इज युअर स्टँडींग. त्या एका स्टँडिंगान तुका ताणें हाडल्या उपरांत यू विल बी परफेक्ट इन हिम. ताचे ते मात्र आमी परफेक्ट जावन आसता देखून आमी वार्निंग दिता म्हणटा पावल Colossians 3:16 that is the warning. आमकां कितें करता तें वाचन Colossians 3:16 मध्ये continuation. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी मस्त आसूं जाय. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उगड भरून आसूं. तरीच अन्वय एकामेकाक शिकया आणि भूतभाल नाका कीर्तनांनी गीतांनी आणि अल्पी काव्यांनी गायन करता तुमच्या काळजांना देवाक अर्ध्यानी एकामेकाक शिकया म्हणटा बुधवार सकाळ म्हणटा. Okay, this is what is scripture corrections. Maybe when we preach, when we have Bible studies, when we meet each other, scripture come, buधवार come. Basis you are perfect. That's the base आम्ही काढून ना त्या बेसात जाऊन आम्ही उलवचे ना. Remember that the base, the standing, the place of sanctified place, the पवित्रपण things are found in the so आम्ही करेक्शन दिवप आसता तशें ना. ते सरताना बुधवार समोर आसा सांगा एकामेक admonish one another from that position. Correction from that position you give so that we'll all come to that maturity. Perfection म्हणटा maturity आम्ही आमच्या बायला मनशात येवंक जाय. कितें करता लागी things are confident. आनी बट Romans 15:40 भाशा Romans 15 verse 14 15 अध्याय 16 वचन 15 नंतर 14th verse. तुझ्या भाऊ बहिणी तुम्ही बऱ्या मनाची मज्जा आणि सहज जाणवाईन बोललेली देखून एकामेकाक भूतभाल सांगून तुमका तापता हांव काढीत जाणार. बऱ्या मनाची मनशा. What is in English? Myself also I am persuaded to you, my brethren, that you are also full of goodness, filled with all good knowledge. English is so clear as something. You are full of goodness. That is the goodness of Christ. You are filled with knowledge from Christ. You are able to correct one another, admonish one another. तुम्ही एकमेकाक सारखें करूंक शिकता. So देव आमकां खूब
So finally, Colossians 4:12 version. Colossians 4:12. That is our prayer. तुमचेच सभेतलो जेजू ख्रिस्ताचो सेवक एपाफ्रास तुमका वंदन करता. तुम्ही परिपी काय जोडचे बसो भाव करात आणि देवाच्या सेवेत जाणती जावचे बसो तुमचे खातीर तो उर्बे मागता. That is the prayer. Epaphras, who is one of you, servant of Christ, salutes you. Always laboring fervently for you in prayers that you may stand perfect and complete in all the will of God. आता किती परफेक्ट आणि केला भितर किती कंप्लीटनेस आणि दिला की तातूंत तुम्ही रावचे पसत स्टँड परफेक्ट इज प्रेइंग परफेक्शन ही गेव यू आर कंप्लीट तुमकां ते परिपूर्णता क्रिस्त ते दिली क्रिस्ताला परफेक्ट पण तातूंत तुम्ही रावचे पसत हांव ताची फळां तुमचे ते भायर पडचे पसत मे ऑलवेज दॅट इज प्रेयर आमचे प्रेयर तें सांगता मे बी चर्च विल बी ट्रान्सफॉर्म्ड एज अ शो पीस सभा गिराणे कशी आसूंक जाय ताची महिमेचे शो पीस जावन अंतराच्या सत्तेक दाखोवप या डिस्प्ले करचे पसत आनी ती मेमोरी ताणें करची पूण आमी त्या प्रमाणे जियो ताच्या बळान ताच्या आत्म्यान चल्ले गिराणे एक ताच्या रक्तान दूर काडटा वन जॉन 1:7 एज यू वॉक इन द लाइट हिज ब्लड क्लेन्सेस ताचे रगत आमकां शुद्ध करता आनी ताचें उदक उतर आमकां शुद्ध करता वी कंटिन्युअली आर बीइंग क्लेन्स्ड एंड प्युरिफाइड. So what is the problem now? There is no problem in Christ. The problem is in our mind. आमची समस्या काही आमच्या माइंडान. तुका माइंड काने करूंक जाय नवी करूंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे सक्ती करूंक जाय. May the Spirit of God minister करून आमकां सगळ्यांक सर. Let the Holy Spirit minister through these verses. सगळ्या वचनांत तुम्ही क्रिस्तांनी जाणा जाता आसतना क्रिस्तांनी आमी एक जावन आसा म्हणून आसतना. ते आनी मस्त आमी ध्यान करूंक आसा एक तुमी आमकां करूंक जाय. So Holy Spirit gave me this very important message saying that people should know the Christ in them. बऱ्याक लागून तांच्या ती आसलो क्रिस्ताची परगटणी उगडपण जावंक जाय आनी क्रिस्त सांगता एक जावन ताणें जिवंक that reigning place, that ruling place, थंय सरता ते फिल्डिंग जावचे पसत व्यापीत जावचे पसत आनी थंय सरता सभा आनी किसवट बळवंत जावन दवरतलो आनी बरो ह्या मागणे तर ह्या पळयतात न्हू आमकां उबो करतलो सक्तीच्या बळान आनी किसवट आनी चड and the Spirit of God takes in this experience for Hallelujah, hallelujah, we thank God. Baba, I'm to come to you. Baba, तुझ्या सगळ्यांनी कोई तर करून काम तुझे आमकां आन्सरले पसत घर ते उतर तुझे लागी तो कत्रीत जाय त्या पसत घर ना विशेषतः क्रिस्त ते आमकां ते परफेक्ट केल्ले आसता त्या परफेक्शनांत रावून तुज्या आत्म्याचे बळ आनी मागता क्रिस्त ते आमचे महिमेचं बडो सुद्धा क्रिस्त आमचे ते आसन जीव आमचं आत्मा घरी क्रिस्त आमच्या ते आडळता करचे असत रुलरशिप करचे असत व्यापीत जाऊन फिलिंग करचे असत बाबा आम्ही करताना त्या पळयतपणान तूं सभा पळयत आसतना क्रिस्ताक पळयता क्रिस्ताचे कूड पळयता आमी करपल्या म्हणून तुमच्या बाबा तुका ना काळजपण म्हणून आपयता आनी ताचें तें कितें गूण ना म्हण तुजें तूं सांगतास तुका अर्थ तूं कितें सांगता तें आमी सांगच्या पसत आमकां दुसरें आमची मत नवी करून तूं आमकां सांग आनी बायल्या जिवितांत ओवरकमींग लायफ आमचें जावचें पसत म्हाका बुधवार सांगच्या एकामेका उलयता बळवून करच्या पळय तुमच्या बळान रक्त बसाची काम आसतलो तूं आमकां सांग तो मोग ती उर्बा त्या पेक्षा तुजें चड पावलान सांगल्या प्रमाणे तुमची आशा आनी की जाणा जावं ताच्या पुनरुत्थानाचे सत्यन जाणा आनी ताच्या सफरिंगान जाणा जावं ताच्या मरणाक सरी जावं बाबा मागता हांव उलयाचें उगडपण भाव करता आनी त्या जिवितांत सरे मागता मागीर तो क्रिस्त ते येत आमची जिवितांत आनी किसून किसान बळान करताय उतरा पसत करना उलयल्या पसत करना तुका अवघड सुद्दां महिमा सर मान महिमा तुका पळयता मागता जेजू क्रिस्तच्या पवित्र नावान आशीर्वाद घे आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पळयता तुजो एकपट आमची सगळी आनी सर देवाचो लोक आसा आतां आनी सदां पावले आमेन. Praise God.